सर्वेस्पर आमच्या देवा तुका एकल्याकच फावो मान महिमा पदव्यानी राजवडकी ससनाच्या ससनाक कित्याक हर एक वस्तूंक तुवें रचलाय हर एक जिव्यांक तुवें रचलाय अस्तित्वांत हाडलाय आनी जिवाचो स्वास्थांत तूं भरलाय ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता तूं देवांचो देव तूं रायांचो राय तूं धनयांचो धनी तूं सर पदवेदार देव तूं जीव देव तूं खरो देव तूं नीज देव तूं जिवंत देव तूं ससनाच्या ससनांक देव ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता पदवेन तूं व्हरतो बळान तूं व्हरतो सक्तेन तूं व्हरतो जाणवायन तूं व्हरतो ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता ह्या पासत आमी तुका होगळाप दिता पुर्विल्ल्या काळांत हांव अजप अद्भुतां विस्मितां आनी असर्यां तुवें एकल्यान मात्र केलाय सरस्परा बापा ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता आनी होगळाप दिता तशेंच भोव मोगळा बापा परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय आनी प्रत्येक जण बऱ्या भलायकेन तुवें आमकां उठयलाय ह्या पासत तुका आमी अर्गां दिता गेल्या त्या 5 दिसांत हांव तुजें उतार आयकून वैसम्या जायती कुरपा आनी आदार जोडूंक तुवें आमकां कुरपा दिल्ल्या पासत ती तुका अर्गां दिता तशेंच सावयच्या गर्भांत हांव ही घडी पर्यंत तुवें आमकां राखलाय पोसलाय सांबाळलाय आदार दिलाय आमी तुका वळखा नासलेल्या वेळारी आमी तुका विश्वासी रावा नासलेल्या वेळारी तूं आमकां वळखलाय विश्वासी रावलाय आनी तुवें आमचो वर्तो मोकर आमकां चलयलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता प्रत्येक जावन ह्या 5 दिसांनी तुजी खरी वळख तुवें आमकां दिलाय तुज्या जाणवायन तुवें आमकां भरलाय आनी आमची मोनां तुवें नितळ केलाय इंस मोनां घेवन परत आमी संवसाराक परताना नितळ मोनान तुज्या मोगान जिवंक सदांच तुज्या जाणवायचो मोग करन जें कितें तुका मानवता मेसवता तेंच करूंक सरस्परा बापा त्याच पवित्र आत्म्यांक तूं आमच्या संगता धाड समजणेचो जाणवायचो गिन्यानाचो बुद्धीचो पदवेचो सक्तेचो शाणेपणाचो देवा तुज्या मोगाचो आनी भिरांतीचो सताचो नितीचो प्रामाणीकपणाचो हें उतर वाचतल्या आयकतल्या आनी परगट करतल्या हर एकल्यांक संपूर्ण सदा करून पावोवचो तोच पवित्र आत्मो जो बुद्धवंत पवित्र अप्रतिम तीक्ष्ण सूक्ष्म जिनस्वार दयाळ नितळ निर्मळ अखंड चतुर सर्वेक्षक सर पदवेदारा तुजी ती पदवेदार सकत कार्यकारी सकत न्याय रक्षण शिक्षण आनी तुज्या उतरांत आसलें तें संपूर्ण संरक्षण आनी जिवीत आमकां काण दिवचो तोच पवित्र आत्मा म्हजें तें ह्या भावमणी भुरग्यांतय तूं धाड तशेंच तुवें बसयल्लो तो देवदूतांचो आदार आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक ह्या हॉलाच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक तशेंच सगळ्या संवसारांत आसलेल्या विश्वासी भावभणी भुरग्यांच्या आनी तुज्या सेवकांच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक आमच्या आदारा खातीर तूं धाड हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 देगेक पावतस दोणी आनी सक्कड सांडून ते जेजूच्या फाटल्यान गेले देगेक पावतस दोणी आनी सक्कड सांडून ते जेजूच्या फाटल्यान गेले जेजूचे उतर आयकून ताजी वळख जाल्या उपरांत सक्कड सांडून जेजूच्याच फाटल्यान म्हाका वचूंक जाय म्हणून जेजूक आशेवन जेजूक लालेवन ताका आयकूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावानो आनी भयण्यानो देवाच्या भुरग्यांनो एक पडी जेजूक वळखातेर एक पडी जेजूक मेळतेर जेजूक आयकातेर आमकां हेंच मन जायची सदांच आमी जेजू सांगाता रावया ताबर गुड्यार रोय रुपांतर जाल्ल्या जेजूक पळोवन पेद्रू जुवांव हेंच म्हणटात न्ही गे सोम्या आमी हांगाच रावया 3 तंब मारया एक तुका एक म्हाका एक म्हज्या भावाक म्हणून फादर जेरीनी आज सकाळी सांगलें वसा वडना पूण वेताना जेजूक सांगाता घेवन वसा देवदूतांक सांगाता घेवन वसा पवित्र आत्म्यांक सांगाता घेवन वसा आमची जिणी सुपळ जातली म्हणून कोणाक जेजूक सांगाता घेवन वसा पवित्र आत्म्यांक सांगाता घेवन वसा देवदूतांक सांगाता घेवन वसा आंजबडव्यांक सांगाता घेवन वसा पवित्र आत्म्यांक आपणायिल्ल्या सांगाता घेवन वसा आनी ते दळा मात्र ह्या संवसारांत तुजें आनी म्हजें जिवीत सुपळ जातलें आज आमी आयकले न्ही गे जेजू सांगाता सुमार जाणां देंवसार लागलेले स्त्रियो आसल्यो वय मू जेजून ते देंवसार कितें केलें सोडयले धांवडयले ती नितळ जाली बरी जाल्ल्या उपरांत ते स्त्रियो कोणा फाटल्यान आसल्यो आज ही गरजेचें पळया कितलें आसा
जेजून देवसार धाडून तांची जिणी बरी केली, कुटुंबां बरी केली, शांती समाधान दिली. ताज्या उपरांत ती सोम्या संगाता रावून, तांच्या शिशा संगाता रावून देवाच्या उतरांची, देवाच्या राज्याची, सुवार्थेची जबाबदारी तांणी घेतली. देवाच्या राज्याची जबाबदारी तांणी घेतली. एका मनशाक देवाची वळख जाता जाल्यार तो मनीस देवाच्या राज्याची जबाबदारी घेता. एक मनशाक खऱ्या निजा देवाची वळख जातेर तो सुवार्थेची जबाबदारी घेता. म्हज्या वरवीं कांय म्हणी बरें जायचे, म्हज्या वरवीं हेरांक देवाची वळख जायची. पळया न्ही त्या स्त्रियां जावन आमकां कितलें शिकोवंक आसा पळया. जें कितें तांचें म्हणलेलें आसलें तें तांणी विकून सगळें सांडून ती सोम्या फाटल्यान गेलीं. सोम्या सांगाता आनी शिसा सांगाता रावून त्या सुवार्थेच्यो गरजो कितें आसात ती सुदारशीतली. आनी आमी परच्या दिसा आयकल्लें पेद्रू रातभर पागलो, ताका कांय मेळोंक ना वय मू. पूण जेजून सांगल्या कडेन ताणें जाळ उडय म्हणलें, उडयलें. 2 भोर्न वमतांवर एक मासली मेळ्ळी वय मू. ताका ती ओडूंक जावना. दुसऱ्या लोकांक ओडूंक आपयलें. पुरा ओडून भायर घाली. निमाणें पेद्रू कितें म्हणटा, निमाणें पेद्रू मासल्या फाटल्यान गेलो की जेजू फाटल्यान गेलो. पेद्रू आनी ताजे सांगाती 2 आनी मेळिल्लें सक्कड थंयच सांडून ते कोणा फाटल्यान गेल्ले, मासली खाल्ली बल्ली म्हणलें ताणें. कोणी गल्फांत आसले जाणात, गल्फांत कितें म्हणटात, खाल्ली बल्ली मासली. आमकां तेजें कांयच पडोवन वचोंक ना. जेजूची वळख जातेर जेजूच्या मोगांत आमी जियेताना मोगाच्या भोंवडीनो असलें चिंताप आमचें बदलोवचें, मन बदलोवचें, आमच्या जिणयेचें रुपांतर. हो संवसार व्हडलो आसा वय मू, वय की न्हय. हो संवसार मस्त व्हडलो आसा, पूण आमचें चिंताप ल्हान. आमचे ल्हान ल्हान चिंताप ह्या व्हडल्या संवसारान कांय चलना, समजना. पूण देवाचें उतर आयकून देवाची जाणवाय तुज्या आनी म्हजे भितर येताना आमचें चिंताप कितें जाता, व्हड जाता, व्हड. चिंताप व्हड जाल्या उपरांत ह्या संवसारांत तुका आनी म्हाका बरें करून जियोंक जाता. आमी व्हडल्या संवसारांत ल्हान चिंताप घेवन घुंवन आसा. देवाची जाणवाय म्हणल्या उपरांत आमचें चिंताप व्हड जाता. संवसार तुका आनी म्हाका कितें जाता, ल्हान. मागीर कांय ना. मागीर आमी केन्नाय फादर कार बेंजार करा, लॉरी बेंजार करा, बस बेंजार करा म्हूण आमी हाडिना. मागीर फादर म्हजे खातीर इल्लें मागा, पवित्र आत्म्याच्या देण्यान हांवें भरच्या खातीर. फादर म्हजे खातीर इल्लें मागा, हांवें देवाच्या जाणवायन भरच्या खातीर. फादर म्हजे खातीर इल्लें मागा, हांवें अभिशेक जावच्या खातीर. संवसार तुका ल्हान दिसाची आनी देवाची जाणवाय देव तुका आनी म्हाका व्हडलो दिसाची. संवसाराक आमचें चिंताप ल्हान जायचें, देवाच्या राजाक आमी उक्ते जायचे. ही रेतीर जाल्या उपरांत एंड्रूचो पाटलाव करचो न्ही, आनी फादर जेरीचो पाटलाव करचो न्ही, संवसाराचो पाटलाव करचो न्ही. कोणाचो पाटलाव करा. आमकां ह्या 5 दिसांनी कोणाची वळख जाला, त्या सोम्याची वळख जाला देखून ताज्या फाटल्यान वसा, त्या सोम्या फाटल्यान रावा. म्हज्या शिकवणेचें नांव तेंच. आमचे आसात न्ही गोंयकार भाव भयणी आसात, ती कंतारा म्हणटात, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कुरिस्ताचे शातीपणाचे, पाटलावदार आमी. आमी जेजू सांगाता जियेताना, मुखली जिणी आमची जेजू सांगाता आसतना ताज्या देवदूतांचो आमकां आदार आसा. पवित्र आत्म्याचें आमकां मार्गदर्शन म्हणजे गायडनेस आसा. आनी ताज्या आंज बडवे आमच्या भंवारी आसात. आमी भिवची गरज मागीर ना. संवसारांत कितलीं विघ्नां येवं दीत, अनवारां येवं दी, पिडा शिडा येवं दी, दुकोळ पडोवन दी, आमी भिवची गरज ना. जर आमी देवाच्या जाणवाये प्रमाणे जियेता जाल्यार कितेंय घडोवन दी संवसारांत. सोम्याचो आदार, देवदूतांचो आदार आनी पवित्र आत्म्याची कृपा तुज्या आनी म्हजे सांगात आसतना आमी भिवची गरज ना. निर्गमनाचो बूक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 वाच.
निर्गमनाचो बुक अवस्वर 23 ओळ 20 वाच. तुमकां वाटेर राखचे खातीर तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक आनी हांवें तुमकां तयार केल्ल्या सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर तुमकां पावोवच्या खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. कोणाक धाडटलो? जावंक बरो तुम्ही बॉम्बे तावन आयल्यात, गोवा तावन आयल्यात, कारवार तावन आयल्यात, मँगलोर तावन आयल्यात, पूण देवाक वळखून सोम्याक वळखून सोम्यांच्या मोगांत रावून तुम्ही पाटी वेताना आज देवाची बसवणी तुजे संगाता तो कोणाक धाडटलो? एका दुताक तुका प्रोटेक्शन दिवचे खातीर, तुका राखच्या खातीर, तुज्या पैणान, तुज्या वाटेर, तुज्या मुखल्या जिणयेंत, तुज्या बिजनेसांत, तुवें हातीन घाल्ल्या सर्व वावरांत तुका वायट अन्याय घडनातल्या बरी एक दूत तुजे संगात आसा म्हणटा. हांवें केदाळारी म्हाका एकच दोळ्याक दिश्ट आसची, एक दोळ्याक म्हाका सारकी दिश्ट ना. म्हाका बारीक कश्टारी ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळिल्लें, म्हाका लायसन्स दिवंक गव्हर्मेंट एग्री नासलें, बारीक कश्टारी म्हाका लायसन्स दिलें. 1 पटी 2 पटी 3 पटी 4 पटी म्हाका ड्रायव्हिंग स्कुलाक गेल्लो, म्हाका फेल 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 जालें. मागीर एक जेजूच्या कृपेन म्हाका 5व्या पटी तें जालें. देखून आतांय म्हाका म्हज्या दोळ्यांचेर भरवसो ना. कोणाचेर भरवसो ना? म्हज्या दोळ्यांचेर म्हाका भरवसो ना. हांवें सकाळी हांवें उठल्या तक्षण म्हाका पैण करूंक आसा, खंय बसार या लॉरीयेर या कारार बसोंक आसा जाल्यार हांवें पयलें ही ओळ काण उगडास करचो. परत एक पटी वाच ही ओळ. तुमकां वाटेर राखचे खातीर तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक आनी हांवें तुमकां तयार केल्ल्या सुवातेक तुमी पावचे खातीर तुमकां पावोवचे खातीर हांव एक दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. कोणाक धाडटा तो? एक देव दुताक तो तुजे सांगता म्हजे सांगता धाडटा. पूण देवानी बसवणी केला, ह्या बसवणेच आमी उगडास करूंक आसा. सकाळी उठून आमी परत रिटर्न बसवणी देवाक करीची. सरस्परा तुवें सांगलाय न्ही गे हांवें खंय वचूंक जाय, थंय पावचे खातीर सुरक्षितायेन पावचे खातीर एक दुताक धाडटा म्हणलाय न्ही गे. त्या दुताक म्हाका सांग. अळे तुवें सांगलाय निर्गमनाचो बूक अवस्वर 23 20व्या वळीन सांगलाय म्हण कोणाक उडास करीची आमी? ताका परतून उगडास करीची. म्हज्या आकायचो पूत आसा बॉम्बे सिरील म्हणून, ताचे 4-5 ट्युरिस्ट गाडयो आसात. केदाळारी ताका सुणें मारचें, तें मारचें, हें मारचें प्रॉब्लेम जाते आसले. तो फॅमिली सांगाता बॉम्बे हांगा वस्तेरे तरी घेवचो. त्या दळाय ताज्या इन्नोवा काराक एक सुणें मारन थंय ताका 10-20 हजार लॉस जाले. म्हाका ताणें सांगलें. हांवें ताज्या मागीर ताका सांगलें या देवाच्या उतराचो या बसवणेचो उगडास कर, तुजें पैण कर, तुजी गाडी काड. ताज्या मागीर तुका कांयच जावचें ना. आज वरेक ताका कांय सुणें मारूं ना. म्हजो देव मारूंक सोडिना. त्या सुण्याक राखचें कोणें? आमी न्हय, देवाच्या दुतान. तुका आनी एक गाडी येवन मारी नासतना राखचें आमी न्हय. कोण राखता? देवदूत. देखून आमच्या घरा आमी ह्या कुटुंबांत आमच्या घरांत पयलें मालगडा जावन आसा. आतां आसा खळा नासतना हें कंतार म्हणटा आमी. राखण बडव्या म्हज्या सर्गा वयल्या अंजा, देवान म्हाका आदेन दिला तुज्या, कितली जतन तुका सांबाळ व्हरच्या म्हाका, शेकी पावच्या सासान सर्गा सुखाक दयाळ, सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान सांडी नाका. वायटा विघ्नांत अनवारांत एक्सिडेंटांत सैतानाच्या देवचाराच्या दुस्मानाच्या पासांतलें हर एक खांतलें सक्कड अपायांतलें तुका कोण राखता? देवाचो. आमचे शिकाप राखना, आमचें एज्युकेशन, आमचें सर्टिफिकेट, आमकां डिग्री आमकां राखना, आमचो दुडू भंगार ग्रेस्काय आमकां राखना. ही संवसारी जाणवाय तुका आनी म्हाका राखना. तुका आनी म्हाका राखता देवाचो देवदूत मोगाच्या भावा भयणी. आज तावन हें उतार घट्ट धर तुज्या जिणयेन. म्हजे सांगाता कोण आसा? सरस्पराचो एक देवदूत आसा. तूं न्हिदल्या कडेन तो तुका उठयतलो, जागयतलो परत. तुज्या हर एका पैणा वेळार तो तुजे सांगाता आसतना तुका भिरांत म्हणलेली.
देखून फादर जेरी केदाळेर सांगता जेजूक मुखार दवरा आनी पैण सुरू करा. कोणा मुखार दवरा? जेजूक दवरा मुखार. कीर्तनाचो बुक वसवर 30 आनी 4 वर्स 7. 34 वर्स 7 वाच. सर्वेस्पराक बियेतेल्यांक सर्वेस्पराक बियेतेल्यांक ताचो दूत वेडो घालता. ताजो देवदूत कितें करता? वेडो घालता, रक्षण दिता, प्रोटेक्शन दिता मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखून आज फादर जेरीन सांगिल्लें जेजूच्या मोगांत रावा, देवदूतांच्या सांगाता रावा, आंज बडव्या सांगाता रावा, पवित्र आत्म्याच्या सांगाता रावा आनी जियेया. सगळ्यांक म्हणूंक ना न्ही संवसाराच्या सर्व लोकांक हांव प्रोटेक्शन दिता, हांव वेडो घालता म्हूण सांगूं ना. कोणाक सांगलां? कोणाक? परत वाच बाये. सर्वेस्पराक बियेतेल्यांक कोणाक? सर्वेस्पराक बियेतेल्यांक, ताजो मोग करतेल्यांक, ताज्या कृपेंत रावुल्ल्यांक तें प्रोटेक्शन बसयलां. सगळ्यांक इंडिया देशाक वेडो घालता म्हणून ना देवदूतान. म्हणजे इंडियाक घालता म्हणून ना आनी मुल्कीक वेडो घालता म्हणून ना. ताज्या भक्तांक आपल्या परजेक तो सांबाळतलो, ताज्या भक्तांक तो सांबाळतलो आनी ताजो मोग करतल्यांक, स्तुती करतल्यांक तो सांबाळता. देखून आज कोण तुका आनी म्हाका राखता? कोण तुका आनी म्हाका सांबाळता? म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. देखून आजी फादर जेरीन सांगलें न्ही गी आमकां वच्चो संतोष. गेल्या त्या शुक्रारातान आमी आसा, फाल्यां आनी परवा म्हणटना 9 दीस जातात. फादर जेरीन सांगलें हर एक दीस ही रेतीर आसली जाल्यार कितल्या बरें. कित्याक म्हळ्यार ह्या भायल्या संवसारांत कितें घडटा म्हण आमकां खबरच, ती आमकां आयकूंकय नाका. आतां तुमी वसा मोबायल उक्तें करा, आज एका वरा उपरांत कितल्यो मॅसेज्यो थंय हांगा जालें, थंय हांगा जालें, तें हें जालें. पळय कितल्यो खबरो आमकां मेळटल्यो, कितले न्यूज आमकां मेळटले. आमचे मोनी अर्दें थंय, अर्दें थंय, अर्दें थंय, रुपांतर मागीर बेसांतर आमी जातले. खाली वॉट्सॅपांत आनी फेसबुकांत असले मॅसेज्यो पुरो आमकां मांडोपाड करूंक. पूण आपणाचो मोग करतल्यांक, आपणा सांगाता रावतल्यांक ताणें आधार बसयला, रक्षण बसयला, प्रोटेक्शन बसयला. कीर्तनाचो बूक वसवर 91 10 to 12 वास. साम 91 वर्स 10 to 12 वास. देवाचे बसवणे पळया, तेज्या भुरग्यांक, तेज्या मोगांत रावतल्यांक ताज्यो बसवण्यो पळया. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तंबासरशी पावची ना. कसलेंच वायट तुका येवंक देव सोडचो ना, मारीची पिडा तुज्या तंबासरशीन. देवा तंबू म्हणल्यार कोण? आमी रावचो तंबू न्ही, वो तंबू. ह्यो कोणाचो तंबू? एंड्रोचो तंबू न्ही, वो देवाचो तंबू. आमी आयकलां न्ही ताजें बिडार वो तंबू. आनी ह्या तंबा भितर मारीची पिडा येवंक तो ताजो मोग करतना, ताज्या भिरांतीन जियेतना, ताजे सांगत आसतना तो सोडिना. हाज्या पयलें हांवें ह्या आल्तारीर उसारलां, कसली मारेकार तो म्हाका पिडा येवंक दिवचो ना. कित्याक दिवचो ना जाणान गी, ह्या ताज्या मंदिराक पिडा आयला, ताका महिमा जायना म्हण ताका कळीत आसा. ताका महिमा जायना, हांगा पिडा आयल्यार ताका महिमा जायची जाल्यार ताजें मंदीर ताणें सांबाळीची. देखून हांवें सांगचें मारेकार पिडा म्हजे सरशी न्हू, हांव सोडिना म्हणचें न्ही, तो म्हाका सोडिना. ह्या मंदिरांत हांव ताका महिमा जायची जाल्यार तो हें मंदीर सुरक्षीत दवरता. कित्याक हांवें उलोवचें म्हजे पासत गी, ताजे पासत. म्हजी स्तुती ताजे पासत, म्हजी महिमा ताजे पासत, म्हजी जाणवाय ताजे पासत. जर हांवें हांगा येवन ह्या म्हज्या घरांत खंयच्या जाग्यार हांवें ह्या तंबांत रावन महिमा दिवची जाल्यार तो तंब हांवें न्हय, ताणें राखाची. ताणें राखल्यार मात ताका महिमा वता ह्या तंबात. कसलेंच वायट तुजे मुखार येवंक तो आनी तुज्या तंबा भितर मारीची पिडा येवंक तो बसवणें. ताज्या सांगाता रावतल्यांक, ताज्या वाटेन चलतल्यांक बसवणें मोगाच्या भावा भयण्यान. मुखार वास. तुज्या सगळ्या वाटांनी, तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक, तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. पळया आमकां वाटेर वेताना कितले भे आसा न्ही गी. पोलिसांचे भे ते चेक करतात, हे चेक करतात. आमकां कितली भिरांत आसा गी ना. गाडयो चलयतल्यांक, लॉरयो चलयतल्यांक लायसन्स आसा गी, आनी सेफ्टी बेल्ट घालांक गी, हेल्मेट घालांक गी, ते आसा, हें आसा, मस्त आसा.
पूण वो आमचे संगत असल्यार तुका वाटेर राखच्या खातीर असा म्हणटा. वो आमचे संगत असल्यार त्या काकी ड्रेस घाल्ल्यांक पळोवन भिवनची आमी गरज आसाय ना. वो आमचे संगत आसा जाल्यार ताका हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां तांकां दवरिल्लें कित्याक आमकां राखोंक वय मू. आज हें उलटा जालां वय मनीस तांकां पळयल्यार भियेता भियेत आनी वाट बदलिता. पूण हांगा म्हणटा सगळ्या तुका वाटेर राखच्याक म्हज्या दुताक हांवें आज्ञा दिल्या फातराक तुजो पांय आदळना आनी जावच्या फातराक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. आपल्या जैतेवंत हातांनी ते तुका आनी म्हाका सांबाळून धरतले. पत्यणी आसा मो आमकां ह्या बसवण्यांचेर ताज्या भुरग्यांक ताजो मोग करतल्यांक आनी ताज्या वाटेर चलतल्यांक ताणें हे बसवणे केल्यात. देवान म्हणलें की सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या सक्तेन सरस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करतना हे बसवण्यो तुजे सांगत आसात म्हजे सांगत आसात. देखून हाज्या उपरांत आतां आमकां सोम्यांची वळख जाली देवाची जाणवाय आमकां मेळ्ळी देवाच्या मोगांत मोग कितें म्हण आमी जाणां जाल्यार हाज्या उपरांत आमी कितेंय करता जाल्यार ते सोम्या खातीर आनी सुवार्ते खातीर जायची. दोन विशय. हाज्या उपरांत आमची जिणी एक सोम्या खातीर आनी एक सुवार्ते खातीर. ऐका जेजू म्हणटा मार्का सवांजेला वसवर 10 वळ 20 आनी 9 मार्क चॅप्टर 10 वर्स 29 ऐका. ताका जेजून जाप दिली जेजून जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता सतत हांव तुमकां सांगता कोणी म्हजे पासोत म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासोत सुवार्ते पासत. एक जेजू पासत आनी एक सुवार्ते पासत. हाजे उपरांत तुजी आनी म्हजी जिणी आमची कामां आमची कार्यां ह्या दोना खातीर आसा जी. अशेंच एका वस्ती रेतेरेंत या ब्रदर स्टॅनीन हें उतार काण सांगिल्लें वस्ती रेतेरेंत आयिल्ल्यांक. एक माय आसली एक भयण आसली त्या भयणीक इल्लें म्हाका दिसता हें उतार सारकें लागोंक ना. आतां उतार काय आमचें न्ही कोणाचें उतार हें जेजून सांगिल्लें उतार कोणेंय सांप पावलोवन बरयल्लें उतार न्ही हें खुद्द जेजून सांगिल्लें उतार. एक भयणीक इल्लें म्हाका दिसता सारकें म्हण लागोंक ना. म्हज्या लागीं ती आयली आनी म्हणलें न्ही स्टॅनी ब्रदर म्हणटा आवयक सोडीचे बापायक सोडीचे आनी काल भुरग्यांक सोडीचे भावांक सोडीचे भयणीक सांगू सोडीचे हें कशें जावचें गी म्हणून. आमचो देव काय डिवायड करचो देव गी सांगा तुमी. आतां अशें कोणी देवाचें उतर आसा पळय रॉंग इन्फॉर्मेशन मेळोंक नजो हांगा देवाच्या उतरांत रायट इन्फॉर्मेशन मेळा जी त्या खातीर हांव तुमकां सांगता. आतां हांगासर शिकवण कोण दितात फादर जेरी आसा वय मू हांव आसा ब्रदर स्टॅनी आसा बा विक्रम आसा आतां वाचचें भुरगीं आसा आमची सेवा दितेलीं आसात कंदरांक येतेलीं आसात की नात. आतां फादर जेरीक भाव भयणी कुटाम आसा की ना आसा मू आसा तुमी ना म्हणल्यार हांव जाणा आसा. भाव आसा भयणी आसा भौजी आसा कुटाम आसा. म्हाकाय एक बायल आसा एक भुरगीं आसा कुटाम आसा. बाबा स्टॅनी की एक बायल आसा भुरगीं आसा कुटाम आसा भाव भयणी आसात. ब्रदर विक्रमाक जावं पुरो बायल भुरगीं नात पूण आवय आसा बापूय आसा भाव आसा कुटाम आसा. आतां ह्या वासच्या भुरग्याक आवय बापूय आसा भाव आसा ह्या कंदारांक गायतात हेर सेवा दितात तांकांय आवय आसा बापूय आसा भाव भयणी भुरगीं आसात. आमी सोडलांगी सांगा न्ही आमी कोणायकी सोडूं ना. जेजून सांगच्या उतरा अर्थ कितें गी म्हटल्यार पळय आमकांय बायल आसा भुरगीं आसा कुटाम आसा पूण तांकां दिवच्याचे की चड वेळ आमी कोणाक दिवन आसा जेजूक आनी सुवार्थेक. उतरां सारकी समजून घेवची आमी देवाची उतरां आमकां हांगा विरोध जावंक नजो. त्या भयणीक समजोना कितें ब्रदरान सांगलां तिका समजोना. अशें कितें आमी बायल भुरग्यांक सोडचें गी आवय बापायक सोडचें गी भाव भयणांक सोडचें गी देवाक वळखलें म्हणून कुटुंबांतल्यान भायर वयचें गी न्हय. अर्थ कितें गी म्हळ्यार आमकां आमी कुटुंबांक दिवचो वेळ उणें जेजूक आनी सुवार्थेक दिवचो वेळ चड. पळया 9 दिवस हांव हांगाच आसा
चड वेळ सोम्यां खातीर आनी चड वेळ स्वार्थे खातीर दिवंक जाय मोगाच्या भावा भयणी. न्हय सांगचें म्हणल्यार सोडचें न्हय. हाजे उपरांत कितेंय तूं त्याग करताय जाल्यार तो कोणा खातीर जायचे? जेजू खातीर आनी स्वार्थे खातीर. आतां पळया, ह्या संवसारांत आवय बापायक सोडतेले आसात वय मू, बायलेक सोडतेले आसात, घोवाक सोडतेले आसात, भाव भयणीक सोडतात. कित्याक सोडतात? तो सारको ना म्हूण सोडतात, या तो पियाता म्हूण सोडतात, या तें सोबीत ना म्हूण सोडतात, या आवय बापूय सारकी ना म्हूण सोडता, या भाव आनी भयण तांची बूद सारकी ना म्हणून आमी सोडता. जावं पुरो हाज्या पयलीं सोडलां. आनी मुखार तुवें कोणाय की सोडचें जाल्यार एकच कारण जायचें, एकच स्वार्थे खातीर. या समजता मू? आनी मुखार तुमी कसलोय त्याग करचो जाल्यार सोडूंकूच येतात जाल्यार तो सोबीत ना, तो काम करिना, तो सोरोप येता म्हूण सोडचें न्हय. बगार सोम्या खातीर आनी सुवार्थे खातीर जर सोडूंक पडल्यार सोडा म्हणटा जेजू. हांव पयलें कतार जावन वर्साक एक पटी येवन वचोन आसलो. कतार जावन आयल्यार म्हाका खाली 1.5 म्हयनो रजा आसली. 1.5 म्हयनो रजा आसल्यार एक 4 वर्सां, आतां 4 वर्सां कंप्लीट सोडून हांगाच आसा, फूल सेवेंत आसा. पयलें वेकेशनार येवचें. वेकेशनार आयल्यार हांगाच हप्त्यान 4 दीस हांगा, मागीर आमी गोंया वेतेल्या. 2 पटी त्या रजेन गोंया. हांव घरा ना, घरा उणें, हांगा चड. म्हज्या बायलेन शांतीन एक दीस सांगलें, तूं काल्याक एअरपोर्टांत हांव मुल्कीच वचनाय, हांगा कित्याक येताय गी म्हणून. ताणें कितें म्हटलें जाणान गी तुमी? तूं कतारतान एअरपोर्टांत येवन देंवताय, सीधा पादो जिरी लागी बॅग घेवन वच न्ही, हांगा कित्याक येताय गी, घरा कित्याक येताय गी म्हणून. मागीर लास्ट हांव येताना एअरपोर्टांत हांव तेणें सांगल्यार बरें जालें. फादर जेरीस म्हाका व्हरूंक एअरपोर्टाक आयिल्लो, ते हांगाच म्हाका घेवन आयिल्ले. शुक्रारा दीस रेतीर कारण हांव सांजेर घरा गेल्लो मोगाच्या भावा भयण्यानो. हांव तुमकां सत्य सांगता, हें म्हज्या काळजांत उतार. न्हय म्हाका भुरगें पयलें, न्हय म्हाका बायल पयलें, हें म्हज्या काळजांत तुमी कातरिल्यार हेंचं भायर पडटलें. म्हाका जेजू पयलो मोगाच्या भाव भयणी. तुमी काळीज कातरून म्हजें भायर काडा, तेंय तुका सांगतलें. न्हय म्हाका जेजूच पयलो, त्या खातीर हांव खंयचेय कॉम्प्रोमायज करिना. एक पावटी हांगा आसात आमचो DSP तर बाबा आसा, रुबी आंटी आसा. म्हजो मांव सिरियस आसा, मणिपाल हॉस्पिटलांत आसलो. आनी हॉस्पिटलांत जायन ICU आसलो. तो काल म्हणटा लास्टाक खंय दवरितात ते, वेंटिलेटरार आसलो. वेंटिलेटरार तांणी जायना, काडा घरा व्हरा म्हणलें. आयतरा दीस सकाळीं 10 वरार तेणी सांगलें घरा व्हरा, अर्ध्या 1 वरा भितर ताजें जातलें, हांगा तुमी बिल बरी नाकात म्हणलें. आनी तेच दीस म्हाका गोंया फादर जेरी सांगता रिट्रीटीक वचूंक. बैंदूरतावन म्हज्या मावाडे, म्हज्या मेवण्यांचे आनी ताज्या बायलेच्या कुटुंबांची पुरा फोनां येतात. अळे मावांचे लास्ट खंय तो वेंटिलेटरले भायर काडलो. अळे मणिपाल तावन येते आसा बॉडी, तुवें येयजे भौजी भौजी, ओ भौजी भौजी म्हणटात. कोणेय फोन केल्यार ना, म्हाका गोंया वचोंक आसा, देवाच्या उतर दिवंक वचोंक आसा, हांवें पयलें वयचें गोवा. मागीर कितें जाल्यार मागीर म्हणलें हांवें. मागीर एक 4 मेवण्यात एकलो म्हजो मोगाचो मेवणो आसा, ताणें म्हाका फोन केलें, भौजी लास्ट तुजें फायनल गी भौजी म्हणटाना. हांवें ताका म्हणलें, ताजें नांव जॉन्सन. हांवें ताका म्हणलें, म्हज्या मोगाच्या मेवण्याक म्हणलें, म्हजो मांव सोड, म्हजें भुरगें या म्हजें बायल मेलें जाल्यार हांव गोंया वयचें रावयना, वयतलोच म्हणलें. आनी कितें देवाचें अजाप घडलें तुमी जाणात की मोगाच्या भाव भयणीनो. अर्द्या वरा भितर वेंटिलेटरांतून काडिल्लो म्हजो मांव मरता म्हणुल्लो, ब्रेस्तारवर एक मरोना. आमी ब्रेस्तारा दीस सांजेर गोंयांत हांव आयल्या. फादर जेरीन म्हाका घरा सोडलें, ब्रह्मावर आयलो, नालो बरेकर न्हांवन गेलो. वचोन म्हज्या बैंदूर कार घेवन खुद्द 1 वर चलोवन बैंदूर गेलो. घरा वचोन 5 मिनटांनी म्हज्या मांवान स्वास सोडलो. 3 दीस 4 दीस ताका मोरूंक म्हज्या देवान सोडूना. तुमी वाचला न्ही रोमांकारांक बरयलें पत्र, अवस्वर 10 11वी ओळ, रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11 ऐका. एक पावटी कितें म्हणटा? ताका सत मानतलो, ताका सत मानतलो, कोणच लजेक पडचो ना. तो खंय अर्दार मेल्लो जाल्यार आमिल्लो लजेक पडता आसलो. ओ बैंदूरचो गांव सांगता आसलो, ओ पळया मांवाक सोडून गेलो म्हणून. पूण सरस्परा देवान म्हाका लजेक घालो गी
हांव आयल्या उपरांत ताजें सगळें कार्य जालें मोगाच्या बाबडीनो. ताजो श्वास 4 दीस म्हज्या सरस्परात देवान आडोवन दवरलो. तुमकां एक फुडें आयकतना जिर्म जायनाय. देवाची सगत कळटाय तुमकां. ताका सत मानताय जाल्यार असली महत्कार्यां तो तुज्या पासत करूंक शकता. म्हज्या पासत केल्लें हांवें सांगचें. ही स्टोरी न्ही, म्हज्या देवाची महिमा हांवें अशें सांगचें. ताका तो असो सत मानताय, हें तो तुज्या खातीर करूंक साध्य आसा म्हणून. आज तावन सुवार्ते खातीर आनी जेजू खातीर तूं कामां करूंक सुरू कर. तुज्या जिणेंत कसली महत्कार्यां तो करता पळया. कितेंय सोडताय जेजू खातीर सोड. कितेंय करताय सुवार्ते खातीर कर. आनी तूं विचित्र सकत आसा मोगाच्या भाव भयणींनी. ह्या देवाच्या भुरग्यांक, देवाक वळखल्यांक, ताज्या मोगान जियेतल्यांक आनी ताका सत मानतल्यांक. मात्र न्हय, सगळ्या बैंदूरच्या त्या लोकांवर एक साक्ष दिली. ओ देवाचे उतार परगट केल्लो. ओ येतावर एक मावा नाका राखला म्हणून. पयले म्हज्या विरोध पुसू केलें. मागीर तांकांय सत कळ्ळें. ओ देवाचे उतार परगट करून गेल्लो. तो येतावर एक देवान आका मावान आका आडोवन दवरला म्हणून. सत मोगाच्या भाव भयणी, जिवें सत. हांव आनी तूं आमी देवा सांगात आसतना असली महत्कार्यां तो करता. कितेंय कर, कोणा खातीर कर? जेजू खातीर कर. आनी कितेंय कर तें स्वार्थे खातीर कर. कसलोय त्याग कर, तो स्वार्थे खातीर आनी जेजू खातीर आसूं दी. कोरिंथीयांक बरयलें पयलें पत्र 15:30 आनी 3 ऐका. 1 Corinthians chapter 15:33 वाच. फटवून पडा नाकात. पटवून पडा नाकात. वायट सांगात्या वरवीं बरी साल पाड जाता. आतां हाजे उपरांत मोगाच्या बाबडीन आमी देवाची वळख जाल्या उपरांत, देवाक वळखल्या उपरांत आमचो सांगात, आमची इश्टागात, आमची फ्रेंडशीप कोणा सांगाता की म्हणल्यार कोण देवाक वळखलान पळया तांचे सांगाता. मात्र कोण देवाक वळखल्यांत, देवाक जाणा जाल्यांत, देवाच्या मोगांत जियेतात तांचे सांगाता. जियेल्यार आमी आदारलेली भक्त आसा पळया, आमकां मेळिल्ली जाणवाय आसा पळया, ती उरता. ना जाल्यार काल ब्रदर विक्रमान बरो दाखलो दिला न्ही फ्रेंडशिपाचो. फ्रेंड करता तुजें एंड. END फ्रेंड करता तुजें एंड. माणको आनी इल्लो उडा साडी. चड्डी दोस्ती न्ही गी. एकल्याक सोडून एकल्याक रावचें नाका म्हणून कितें केलें? एकल्याच्या पांयाक आनी एकल्याच्या शेमटेक कितें केलें? बांदून घेतलें. कितल्या बरो पळया दाखलो. फ्रेंड करता तुजें एंड. बिळांत रावतल्याक सोडून उदकांत रावचें पडलें. ही संवसारी फ्रेंडशीप आसा पळया, भाड्याच्या घरा बरी. भाड्याचें घर म्हळ्यार समजता मो? रेंट हाऊस, रेंट, भाड्याचें घर. आतां भाड्याच्या घराक तूं कितलेय पयशे करची, कितलेय सोबाय, कितलेंय डेकोरेशन कर, तें आमचें जाताय. पळया न्ही हें संवसारी फ्रेंडशीप आसा. भाड्याचें घर, रेंटाचें घरांत तुवें रावल्ल्या बरी. ताका कितलेय पयशे करची, सोबय, डेकोरेशन कर, एग्रीमेंट जाल्ल्या उपरांत उठोवंक आसा की ना? उठोवंक आसा. एग्रीमेंट काबार जाता तुका आनी म्हाका सोडूंक आसा. भाड्याचें घर केन्नाय तें तुजें आनी म्हजें स्वंत जायना. सोबोवंक आसल्यार स्वंत घर सोबय. कोणाक सोबय? सोबोवंक आसल्यार तुका, बरें करूंक आसल्यार, डेकोरेशन करूंक आसल्यार तुजें स्वंत घर सोबय मोगाच्या भावा भयणी. देखून इश्टागते विशयांत आमी देवाक वळखल्ल्यानी प्रत्येक जावन आमी जागृत घेवची. हांगा एक भुरगो येता रेतेरेक आमच्याच गांवचो. त्या भुरग्यान म्हाका जायतें तरणाटो जाल्यार ताजेतून म्हाका जायतें शिकोवंक मेळ्ळां. तो पयलें ताका एक ल्हानशें बिजनेस आसा. पयलें ताजें फ्रेंडशीप कोणा सांगता म्हळ्यार देवाची वळख नासलेल्या सांगता. मार्केटांत, होटलांत, बस स्टँडांत राती फ्रेंड्सां सांगता वेळ काडटलो. केन्ना हांगा येवन व्यस्त रितीर केली, देवाची वळख जाली. देवाक वळखल्या उपरांत मोगाच्या भावा भयण्यानो ताजे कितले पयल्याचे फ्रेंड्स आसले पळया, ते सगळें फ्रेंडशीप ताणें सोडलां आनी सांडलां. हांव जाणा. ताका वेळ आसल्यार आमगेर येता, आमच्या घरा येता, म्हजे लागीं उलोवंक बसता. आमी उलयता सांगाता म्हणून.
आमी उलयता कितें उलयता मागण्यांचे विशयी भावार्थाचे विशयी ताका कळीत आसल्यार म्हाका सांगचें म्हाका कळीत जाल्यार हांवें ताका सांगचें एकामेका भावार्थ घट करून घेवचो केन्नाय फादर जेरीनी सांगचें एक उतर तुज्या आनी म्हज्या बऱ्याक तुमी सांगात सोदा इश्टागतींत रावा कोणा सांगाता कोणाक देवाची वळख आसा कोण देवाच्या मोगांत आसात तांचे सांगाता निंगी रेतेरीक वयचो तुजो फ्रेंड जाल्यार तुका खंय आपोवन व्हरता रेतेरीक आपोवन व्हरता बाराक वेचो तुजो फ्रेंड जाल्यार खंय व्हरता पळय निंगी इतलेंच आसचें आमचो फ्रेंड खंय वेता थंयच तो आमकां आपोवन व्हरता देखून आमी तुजी आनी म्हजी जिणी सुपोळ जाय जाल्यार तुका आनी म्हाका एकच फ्रेंड आसूंक जाय कोण तो एकच त्या फ्रेंडाक घट्ट धरा मोगाच्या भावा भयणी आज तुजें आनी म्हजें जिवीत कितें जाता सुपोळ जाता सुपोळ म्हणून बूक अवस्वर 18 10 वळ ऐका प्रवर्ब चॅप्टर 18 वर्स 10 ऐका त्या फ्रेंडाक घट्ट धरा प्रवर्ब चॅप्टर 18 वर्स 10 वाच बे सर्वेस्पराचे नाव बलिष्ठ बुरुज नित्यवंताचे शिदावता नित्यवंत मनीस त्या बुरुजाचेर शिदावता आणि सुरक्षित असता आणि थंय वचून आसरो घेता तो सुरक्षीत रावता देवाक वळखलो मनीस सर्वेस्परा लागीं धांवता आनी ताज्या लागीं रावता सुरक्षीत आसरो घेता बुरुज म्हळ्यार समजता मग बुरुज आमी टावर म्हणटना कोण टावर हांगा आता सर्वेस्पर जेजू त्या टावरा लागीं तूं आनी हांव आसल्यार सुरक्षित सकाळी फादर जेरीन एक टावर सांगला वय मू ते नाही ते पुराणाक वायटाक व्हरता ते जाळांत शिंपडयता इंटरनेट ते सगळ्यांक शिरकयता पण हे टावरा लागीं गेल्यार तूं आनी हांव सुरक्षीत ह्या जेजूक तुवें आनी हांवें म्हजो इश्ट केल्यार आमी जाता सुरक्षीत मोगाच्या भावा भयण्यानो देखून तुजे आनी म्हजे टावर कोण सर्वेस्पर जेजू तो एक नितीवंतांक सुरक्षीत आसरो म्हणटा एक पटी ताची खरी वळख जाल्यार मागीर आमी कोणाच्या इश्टा कडेन वचोन आमकां कितें जाता आनी होगडावंक ना आमकां जोडूंक आसा देखून दावीद राय कितें म्हणटा ऐका किर्तनाचो बूक अवस्वर 20 आनी 7 चवथी वळान तो कितें म्हणटा ऐका साम चॅप्टर 27 वर्स 4 वाच सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तेंचा वत रेखता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक तिची आशा पळया आणि याच देवाच्या उतराचेर फादर जेरीन ते कंदार बरयला एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सोवे सदांत रावची एकच म्हजी आशा आता हे आमी कंदार म्हणले आता न्ही जाय की सांगा तुमची आशा कोणा सांगता रावोंक जेजू सांगता रावोंक ही जर तुका आनी म्हाका आशा आसा जाल्यार मोगाच्या भावा भयण्यानो दुसरी खंयची आशा मागीर आमच्या भितर वचोंक इडेना पैसे भांगार ग्रेस्त आसल्याक जायती खंत आसा खंय ताका जायती खंत खंय नातल्याक एकच खंत खंय ना आनी घी म्हणून ताका दुसरी खंत एकच खंत ना आनी घी म्हणून पूण आसल्याक 1000 लाख खंत ताका पूण हाका दुसरीच खंत सर्वेस्पराच्या घरांत रावचे ताच्या मंदिरांत रावचे ताची सोबाय पळयची आनी ताका नियाळीचे म्हणून काल ब्रदर विक्रमान आमकां देवाचे उतर खाण दिला देवाक कोणेय पळोवंक जाता गी ना न्ही कोणेय पळोवंक जायना बापाच्या गोपांत असलेल्या एकल्याच पुतान बापाक पळयला आनी बापाची वळख तुका आनी म्हाका दिला म्हणला वय मग पूण देवाक कोणेय पळोवंक पूण दावीद राय म्हणटा हांव तेज्या मंदिरांत रावन तेजी सोबाय पळयता म्हणटा कशी पळयता आमी देवाची सोबाय कशी पळोवंक जाता कितले आमी देवाचे उतार आयकून स्वता उगडा पिन जावन आमकां जाणवाय मेळटा पळया तितली देवाची सोबाय तुका आनी म्हाका कळीत जाता ताजी सोबाय आसा ताज्या जाणवायेन ही जाणवाय तुज्या आनी म्हजे भितर रिकतना ताजी सोबाय तुका कितें म्हण कळीत जाता कित्याक म्हळ्यार तुजी जिणी तो सोबयता त्या जाणवायान मागीर
तुम्ही हांगा कोणी वेल्डिंग केल्ले आसात की वेल्डिंग इलेक्ट्रीक वेल्डिंग हांवें केलां आवळे म्हजे भाव सुमार जाण आसात इलेक्ट्रीक वेल्डिंग करतले एक काळो ग्लास घालतात वय मू ते ग्लास घाल ते वेल्डिंग करतात नाजाल्यार ते वेल्डिंग लागता दोळ्यांक तशेंच हे देवाचें उतर म्हळ्यार तुका आनी म्हाका तो एक काळो ग्लास आसल्या बरी दुसरें कांय दिसना ही जाणवाय मात्र दिसता तो काळो ग्लास वेल्डिंग करतले आनी घाल्या उपरांत काळो ग्लास घाला दुसरें कांय दिसना वेल्डिंग करतना ताजो उजवाड आनी ते मार्क दिसता वय मू बाबा वय मू तो वेल्डिंग करतल्यांक कळीत आसा तो ग्लास घाला दुसरें तुका कांय दिसना भायले ते वेल्डिंगाचो मस्त पावर देखून ते मात तुका एक ल्हानशें करून दाखयता आनी ह्याच प्रकारे देवाची जाणवाय आसा पळया तुज्या दोळ्यांक एक ग्लास काळो ग्लास भायलें कांय दिसना ती जाणवाय मात तुका दिसता आनी कितली तुका आनी म्हाका देवाची जाणवाय दिसता तितली सोबाय तुज्यानी म्हणजे कितें जाता मेकअप करची गरज ना ब्युटी पार्लराक वयची गरज ना बाराक वयची गरज ना एका चेडवाचे नीज रूप पळय जाल्यार ताणें ब्युटी पार्लराक वचोंक नजो खंय तादळा कळटा आनी एका चेड्याची नीज उतरां आयकाची जाल्यार ताणें बारांत वचोंक नजो खंय अशेंच आसा जी आज तुजी आनी म्हजी जिणी दावीद रे बरी अशी जायची म्हज्या देवाची सोबाय पळयची म्हज्या देवाच्या मंदिरांत हांवें रावाचे आनी नियाळ करीचे फादर जेरीन आमकां बरें सांगलां म्हणून वस्तूर आमी एकच पटी धुतावंगी ना एक पटी धुताव घालता मागीर परत धुता वय मू वय परत आमी वॉशिंग मिशिनाक घालता गाडी पेट्रोल काबार जाल्ल्या कुडे आमी कितें करता परतून पेट्रोल पंपाक वेता आनी भरून घेवन येता ओके ते सगळें सोडया आतां आमी सकाळीं पाव भाजी खाल्ली वय मू वटाना भाजी पाव खालो पुरो गी दनपारां न्ही गे ओट्टे किच्चू पोटांतलो उजो सगळ्या संवसारा परस मारेकार खंय वो उजो संवसारांतलो खंयचो उजो म्हणे पालवो येत खंय पूण वो उजो पालवोंक जायना आनी संवसारांतल्या मनशान खंयचें म्हणे वोजें वोयत खंय हें एक वोजें वोवंक जायना केळ्यां तुमी केळ्यां पळयलां केळीं बनाना बनाना एक लॉरी व्हडल्या लॉरयेंत लांकूड आसा व्हडलो लॉरयेचो लोड एक लोड लांकुडाक उजो पेटया आनी हें केळें आसा पळया त्या उज्यांत उडया तें केळ्यांत उदक आसता वय मू तें केळें लासूंक 5 या 6 वरां जायचे खंय सगळी लॉरी जळच्या उज्यांत लॉरये भर लांकडांत जळच्या उज्यांत तें केळें उडयल्यार तें लासून वचोंक 5 या 6 वरां जायचे खंय पूण कोणाच्या पोटांत उजो पडला पळया तें केळें ह्या पोटांत घाल्यार 5 या 6 मिनटां तें करगोवन वता खंय भयंकर उजो हो ह्या उज्या मुखार संवसारांतलो खंयचोय उजो ना मोगाच्या भावा भयणी पूण दावीद राय म्हणटा म्हाका खंय रावाजे सरस्पराच्या घरांत रावाजे ताजी सोबाय पळयचे आनी परत परत ताच्या मंदिरांत येयचे आनी नियाळ करीचे म्हणटा कितें म्हळ्यार तें फादर जेरीन सांगलें सारक्या मोगाच्या भाव भयणीनो हांव एक वस्ती रितीर केल्ली 2004 इसवेंत वस्ती रितीर करन हांवें म्हज्या संवसारा परतालो जाल्यार आज हांव एक हांगा शिकोणदार जावन तुमकां रितीर दिता आसलो की सांगा ना कितें हांवें आयकल्लें कितें म्हाका जाणवाय मेळिल्ली ताज्या उपरांत हांवें खळनासतना सोडिनासतना 2007 तावन 2011 वरें खळनासतना हांवें हें देवाचें उतर वाचून आयकून हांव परगांवांत आसल्यार म्हज्या रजेच्या दिसा म्हाका वेळ मेळिल्ल्या बरी ही जाणवाय हांवें सोडूं ना मागीर वाचून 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 आयकून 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 मागीर एक दीस हांवें फादर जेरीक सांगलें फादर म्हाकाय एक साक्ष दिल्ल्या बरी दिवंक म्हाका मन जाता फादर कितें करचें म्हणटना तूं यो एंड्रू हांव तुका अवकाश करून दिता म्हणलें आनी आयलो कितलें उर्बा म्हजी उर्बेन आयलो मागीर एक दीस देवाचें उतर हांवें दिलें पाद्रेबान सांगलें निजाय की तुजें थंय देवाचो पदात्म उलयता भावा तूं खंडे जेजूच्या मोगान भरलाय तुवें उतार दिवयेत म्हणून आज वर एक दिवनूच आसा जेजूच्या पांयां तळा बसून तुवें नियाळ करतना देवाच्या घरांत परत परत आयकताना ताजी सोबायेन तूं भरून येताय कसो पळय ही सोबाय सरस्पराची मोगाच्या भावा भयणी संवसारांतली खंयची सोबाय एका काल मीत मेरना
पयर आमी आयकलां न्ही की भांगारा प्रास शुद्ध भांगाराच्या राशी प्रास ती सड मोलादी कॉस्टली या वाटेन आमी चलताना या जाणव्यांत या सोबायांत आमी आसतना सरस्पर तुजे सगळे कामां करता म्हणटा देवाचें उतर. कोण करता? सगळे आमची कामां सरस्पर करता. कीर्तनाचो बुकावस्वर 30 आणि 7 वळ 4 आणि 5 वाच बे. 37 verse 4 and 5 वाच साम. सर्वेस्परातय तुजो संतोष सोद, तुजे काळीज अत्रेकता तें तो तुका दितलो. तुजी वाट सर्वेस्पराशी परती, तुजी वाट सर्वेस्परातय तूं परती, ताचेर विश्वास दवर ताचेर विश्वास दवर. आनी तो सगळें करतलो. तुवें कांय खंत करचें आनी मुखार गरज पळय. ताज्या मोगांत रावताय, ताज्या सांगाता रावताय, ताज्या एकवटांत रावताय आनी ताणें दाखयल्ल्या वाटेर तूं आनी हांव चलताना तो सगळें करता म्हणटा. जेजून सांगिल्लें उतार तुमकां उगडास येना की पयलें सोदा देवाचें राज आनी ताची खुशी, उपरांत तुमकां कितें गरज आसा तें सगळें तो. आज आमी कितें जाता आमचें तें म्हळ्यार आमी देवाचें राज कुशीन दवरता आनी आमकां कितें जाय सोदूंक वेता तें जायना. पूण देवाचें राज सोम्या खातीर आनी स्वार्था खातीर तुवें काम करतना तुजी हेर कामां पुरो जातात. स्वार्था खातीर सोम्या खातीर तूं जियेताय हांगा सगळें सोमी करता. पूण तुज्या कुटुंबा खातीर तुज्याच फायद्या खातीर तूं जियेताय तुवेंच वद्दाडीचें पडटा. सोमी तें तूं मोदें पडना, देव तातूंत मोदें पडना. आज आमी कित्याक सलवात हांव म्हळ्यार सगळें भार आमी आमी आमचेर घेतला. खंत म्हज्या भुरग्याक कशें शिकोवचें, कॉलेजी बंद जाले, तशें जालें अशें जालें, तांचें फ्युचर कळलें, आमी चिंतून बसल्या. न्ही जाय की आमचीं भुरगीं, आमचीं बायलां, भाव भयणी, आवय बापाय आमचीं न्हय, कोणाचीं तीं? कालच्या दिसा तुमी आयकलां इन्नर हिलिंगांत फादर जेरीन सांगलां न्ही की हांव संवसाराक आयला म्हजें येवजन गी, तुमी ह्या संवसाराक आयल्या तुमचें येवजन गी, तुमी ह्या आवय बापाय मुखांत रायल्यान तुमचें येवजन गी. तांणी सांगतना म्हाका उगडास आयलो. हांवेंच ह्यो सिराप घाला पयले. म्हाका केन्ना बूत नातिल्ली पळया 30 आनी 5 वर्सां पयलीं हांवेंच हो एक सिराप घालून घेतलेलो आसलो. आतां म्हाका देवान बक्षिलां तें तुमच्या उगडासा काडटा. दुबळें कुटाम, दुबळ्यांतलें दुबळें कुटाम, तेज्या वयल्यान बापाय पियोण, लढाई, मारामारी, झगड्यां जावच्या वेळार हांव प्रायेक पावतना 17-18 वर्सांच्या प्रायर म्हाका जायत्या बडी चिंता पायलां. संवसारांत कितले ग्रेस्त मनीस आसात, ग्रेस्त घरां आसात, बरी बरी आवय बापूय आसात, आमी गाल्याक ह्या घरांत जल्मोवना गी म्हजें चिंताप आसलें. आमी कित्याक हांच्या घरांत जल्मोवना गी, कित्याक हांगा आमी जल्माला गी म्हण. आतां म्हाका समजालें हें आमचें योजन न्हय. येस आवय बापाय मुखांतर येज तेच कश्टांच्या कुटुंबांत तुवें जियाजे म्हण ही सोरेस्पराची खुशी आसली. आतां म्हाका समजता ताजें योजन. आनी हें समजाल्या उपरांत आतां म्हाका ना म्हज्या भुरग्याची खंत, ना म्हज्या बायलेची खंत. तांची खंत आसल्यार हांव काम सोडून येता आसलो. तुमी म्हाका सांगा. ह्या भावाक ब्रदर स्टॅनी आसा, बायलेची भुरग्याची खंत आसल्यार तो काम सोडून येता की 1,25,000 ताणें सोडून आयलो म्हणलें. हें सत तुका उगडापें जाता पळय, सगळें सरस्पर करता म्हणटाना तूं मागीर ती तुजी जबाबदारी न्हय कुटुंबाची. कोणाची ती? सर्वेस्पराची. तुजो घोव, तुजें भुरगें, तुजें बायल, तुजें काम, तुजो दिसपडतो ग्रास तें तुजी जबाबदारी न्हय, तो करता. तूं खळा नासतना देवाचें उतार आयक, सोम्याच्या सेवेंत राव, मोगांत राव, ताजें उतार वाचूंक आयकूंक सुका नाका. पळय कशें तो सगळें करता पळय. हांवें तुमकां आतां जें कितें दिवचें उतर आसा पळय म्हजो अनुभव हांवें सांगचो. सगळें तो म्हज्या जिणेंत चलोवन व्हरता मोगाच्या भावा भयणी. हांवें कांय खंत करची गरज ना. आमी कितें करीचें म्हळ्यार सगळें पयस करीचें आनी देवाक लागीं करीचें. आमी कितें केलां? सगळें लागीं दवरलां आनी देवाक आमी पयस दवरलां. तशें जावंक नजो. आज तावन ताजी वळख जाला आनी ताज्या मोगान जियेला, तुका कितें आसा म्हण ताणें दाखयल्या उपरांत तुजी वाट ताजे थंय परती. आनी ताणेंच म्हणलां एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं देनिया, एकच वाट तूं सोम्या, एकच. मस्त लांब बरयलां पाद्र्याबान. म्हज्या बरवशाची, जिविताची, संतोशाची, समाधानाची, शांतीची, जैताची, जाणवायांची, बऱ्यापणाची आनी निमाणे सरगार व्हरची तूं एकच वाट.
तो एकलोच सगळें करूंक शकता. देखून आसता तुज्या भुरग्यांची खंत, पत्नीची खंत, गोवाची खंत, कामाची खंत करिनाका. देवाक पयलें स्थानमान दी, देवाच्या जाणव्यांक पयलो जागो दी, आनी तो सगळें तुज्या जिवितांत कशें चलोवन व्हरता पळय. आयजाया 47:18 गी, आयजाया 48:7 वाच बे, 17 वाच. इजाया प्रवादीचो बुक अवस्वर 40 आनी 8, 17वी ओळ वाच. सर्वेस्पोर तुजो सोडवणदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयतां. हांव सर पदवेदार देव, तुज्या फायद्याचे खंयसर तुका लाभ आसा, फायदो आसा, तें हांव तुका शिकयतां. तुवें चलोवंक जाय तुवें चलोवंक जाय. ते वाटेन तुका चलयतां. ह्या 5 दिसांनी तुमी जायते देवाचे वाटो जाणा जावनात गी न्ही गी. आमी कशें जिवंक जाय, कशें आमची जिणी बांदून हाडूंक जाय, जायते आज तुज्या आनी म्हज्या फायद्याचें शिकयलां गी. शिकोवना फादर जेरीन शिकयलां वय मू. हें शिकयल्लें पुरा तुज्या आनी म्हज्या मुखल्या जिणयेच्या फायद्याक पडचें, बऱ्याक पडचें, तें आशिर्वाद घेवन येवचें जावन आसा मोगाच्या भाव भयणांनो. आनी ताणें एक वाट ह्या 5 दिसांनी तुका आनी म्हाका दाखयला. जर आमी ही वाट धरता, ही देवाच्या उतरांची, ताज्या मोगाची आनी जाणव्यांची वाट आमी धरता जाल्यार आशिर्वाद आसा. देवान दाखयल्या वाटेन चलतना 2 फायदो आसा. 2 फायदो कितें जाणान गी, कितें गी म्हटल्यार देवान दाखयल्या वाटेर तूं चलतना तुका बरेंपण जाता आनी देवाक संतोश जाता. समजता मू. देवान दाखयल्ल्या वाटेर तूं जियेताना तुका बरेंपण आसा आनी देवाक संतोष आसा. पळया दोनी कुशल्यान बरें. देव दाखयता ती वाट तुवें धरतना तुका बरेंपण, तुका आशिर्वाद, आनी सरस्पर देवी तुजे थंय संतोषता. देखून हाज्या पयलीं आमी जायतीं फिल्मां पळयल्यान जावंक पुरो, मॅचां पळयल्यान जावंक पुरो, सिरियलां पळयल्यान जावंक पुरो, तें पुरा फायद्याचें न्हय. तेतूं पुरा कितें केलां आमी, लुकसाण, टायम वेस्ट केला. तें पुरा फायद्याचें न्हय. पूण तुमी हांगा पळया संवसारांतलें काम, कुटाम, भाव भयणी, आवय बापाय, तुमचें घरापें पुरा सोडून हांगा बसून देवाचें उतर आयकलां, तें तुमकां फायद्याक पडचें आसलें. तें तुमच्या बऱ्याक पडचें आसलें. तें तुमकां जिवीत दिवचें आसलें. देखून हांवें एक उतार सांगचें आसा. म्हाका परतून परतून हांव सांगचें तें, कोणीय जर हांगा येवन देवाचें उतार आयकता जाल्यार तांकां लॉस ना. तिकेट कितली वचून दी, पयशे कितले वचून दी, कामाक कितले हॉलिडे जावं दीत, कितल्या पयसांत अमेरिका जावन जाल्यार हांगा येवं दीत, तांकां लॉस ना. देवाचें उतर तूं आयकतना तें तुज्या फायद्याक पडटा म्हणटा देव. आज असलें एक एक ल्हान चिंताप आमच्या मोती भितर वेताना देवाक जाता महिमा आनी आमकां जाता बरेंपण. आज वर एक मोगाच्या भावा भयणीनो ह्या आल्तारीर येवन म्हाका रेतीरीक येवन लॉस जालो म्हण कोणी सांगलें आयकून. गवाई, विटनेस, साक्ष म्हणटा आमी. कोणी साक्ष दितात म्हाका बरें जालें, म्हज्या कुटुंबांत शांती येयली, समाधान येयलो, संतोश येयलो म्हण. वय मू, वय की न्ही. तुमी खंय म्हणे आयकलाय ह्या मागण्याक येवन हांव पाड जालो, रेतीरीक येवन हांव पाड जालो म्हण कोणी सांगलें आसा गी ना. आनी हांवेंय सांगलां म्हाका बरें जालें, हांवें देवाचें उतर आयकल्लें, म्हज्या फायद्याक पडलें, म्हाका बऱ्याक पडलें, देवाची वाट हांवें स्विकार केल्ली. पळया आज म्हाका देवान खंय दवरला आनी कसो दवरला पळया. कित्याक सगळें तो करता पूण तुवें करूंक सोडी दी ताका. तेणें म्हळ्यार सगळें हांव पळयतां, सोडून दी ताका. समी आस्तावनी कुटाम म्हजें न्हय, आस्तावनी हें काम म्हजें न्हय, तुजें, तूं चलय, हांव आसां. सगळें तूं चलोवन व्हर सोम्या. ताणें दाखयल्या वाटेर चलतना महिमा कोणाक जाता, ताकाच जाता. ताणें दाखयल्ली वाट तुवें स्विकार करतना, जाणव्यांची वाट स्विकार करतना ताका महिमा जाता मोगाच्या भाव भयणांनो. देखून देव म्हणटा पळया, हांव तुका वाट दाखयतां म्हणटा. वाटो दाखयतले संवसारांत मनशां मस्त आसात वय मू, वय की न्हय. मनशां मस्त आसात वाटो दाखयते. जीव आसतना कोणी तुका वाट दाखयनात. मेल्या उपरांत तुज्या मुखल्यान वयतलीं आसात वाट दाखोवंक. हें सत गी पटी.
मोड्या मुखार आसता लोक मुखार आसता बरी तुका वाट दाखयतात तुमकां आसो येता जाल्यार हें सत इदू सत्य दिस इज 100% ट्रू जीव आसतना तुका फोंड काडूंक पळयतात मनीस तुका वाट दाखयता फोंडाची देव तुका वाट दाखयता जिविताची जर नितीवंत मनीस सरस्पराक एक बरो जावरे आसरो करून दवरता जाल्यार त्या वाटेर चलता जाल्यार ह्या मेळ्या संवसारांतलो खाण तो तुका सर्गार व्हरून दवरतलो ती वाट जिविताची तो दाखयता आज तुमकां हांगा फायद्याची वाट दाखयला ह्या वाटेर जियेल्यार तुमी कोणच ना लुकसाण ना लॉस जावचें ना देव म्हणटा ही फायद्याची वाट आनी तुका विक्ट्री आसा जैत आसा संभ्रम आसा संतोष आसा समाधान आसा आमी मनीस आमकां वाट दाखयता पयशा दुडवा सोबाय आसा बरो आसाय सगळीं आतां वाट दाखयतली पूण कश्ट विघ्ना अनवारा येताना कोण्णे ना आमी देवाच्या पांया तळा धांवून येता मोगाच्या भावा भयणांनो आनी त्या दळा आमी सांगता दिंबेर पडून सोम्या वाट दाखय पुरा गेला सोम्या सगळ्यांनी सोडला सोम्या सांडला सोम्या म्हण ते दळा आमी सांगता पूण सगळें आसतना बरें आसतना बरी भलायकी आसतना घटमूट आसतना दोळ्यांक दिश्ट आसतना आतां पांय बरें आसतना ह्यो सरस्पराक सोदून तो तुजे सांगता सदांच आसतलो आता एपडी वाच बे 17 वाच सर्वेस्पर तुजो सोडवणदार इस्रायेलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा सर्वेस्पर तुजो सोडवणदार इस्रायल असो पवित्र देव अशें म्हणटा हांव सर्वेस्पर हांव सर पदवेदार देव तुजो देव तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयता तुवें चलोंक जाय ते वाटेन तुका चलयता तुवें खंयच्या वाटेर चलोंक जाय म्हण तुका कळीत ना पूण ताका कळीत आसा आमी आमचे प्लॅना कितें आमी जायते आमी प्लॅनां घालता ब्रदर स्टॅनीची पयली एक शिकोवण आसली देवाची येवजण म्हणून आमी जायते प्लॅन घालता येवजण्यो करता पूण पुरो फेल जाता ताजी येवजण मात्र कितें जाता पास जाता सक्सेस जाता आमी जायते वाटो धरता ते वाटो आमकां पोंताक पावयनात पूण आमी खालतें जावन देवान दाखयल्ली वाट आसता सोम्या तुज्या वाटेर तुवें म्हाका वाट दाखयलाय जिविताची वाट दाखयलाय ही वाट धरता म्हण त्या वाटेर आमी चलतना आमकां जैत आसा संतोष आसा मोगाच्या भाव भयणांनो आनी सरस्पराची वाट आमकां केन्नाय दुखाक पावयना किर्तनाचो बुक अवस्वर साम 91 वर्स 16 वाच 14 वाच बे तो म्हजो मोग करता देखून तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो पळया तूं जेजूच्या मोगान चलतना ताणें दाखयल्ल्या वाटेन जियेताना तो तुका निवारता सांबाळता ही कितें म्हणल्यार ओडोली फादर जेरीन सांगला म्हळ्यार एकाक एक लिंक देवाचें उतर ताज्या वाटेर तूं जियेताना तुका सांबाळची जबाबदारी कोणाची ताजी देखून हांवें रिटर्न ताकाच तपासवणी करची तुवें सांगलाय न्ही तूं कित्याक करिनाय जाणवाय दिताय म्हणलाय न्ही कित्याक म्हाका दिनाय तुवें सांगलाय न्ही सांबाळताय कित्याक सांबाळिनाय सांबाळता तो तुवें सांगलाय न्ही दुताक धाडटाय म्हण कित्याक धाडिनाय खंय आसा तुजो दूत कित्याक म्हजी गाडी आपटाली कित्याक सांगानाय सांग हक्क आसा पुताक बापाय लागीं उलोवंक हक्क नांगी आसा हक्क आसा गाडी लागल्यार सांग तुवें सांगलाय न्ही दुता धाडला म्हणून कित्याक लागयली पूण सकाळी मागना जाल्यार सांगूंक वानाका हां सकाळी जर मागलाय सोम्या धाड त्या दुताक तुवें सांगल्या म्हणून सांगल्या उपरांत मागिल्ल्या उपरांत धाडिना जाल्यार तुका विचारचो हक्क आसा मागिल्लें न्ही कित्याक धाडूं न्हय कित्याक आपटाली सांग ताका देखून तो म्हणटा तूं म्हजो मोग करताय जाल्यार हांव तुका निवारता आमी हांगा बेश्टें पुरपुरता थोडी जाणां कित्याक पुरपुरता म्हणल्यार आमकां ताचो मोग ना देखून आमी कश्टान पडटा पूण ही भासवणी ताची मोग करताय म्हज्या वाटेन चलताय तर हांव तुका निवारता मात न्ही आतां वास मुखार वास तो म्हाका उलो मारतना तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता म्हणजे तुज्या आनी म्हज्या मागणी तो आयकता मोगाच्या भाव भयणीनो आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा आनी आकांत येताना आमी भिवची गरज ना कोण लागीं आसा तो सरस्पर सगळें करतलो लागीं आसा ताका निवारता
आनी ताका सन्मान करता लागी आसा मात न्ही आमच्या संवसारी मनशां बरी न्ही ओ एका कॅन्सर येयला आतां केदाला वयर वसात म्हण तो पळयना बगा रे कॅन्सर येयला तांतले निवारूंक आनी तुका गूण करूंक तो तुज्या संगात आसा त्या आकांतांतले त्या पिड्यांतले भायर काडूंक तो तुज्या आनी म्हज्या संगात आसा आनी ताका सन्मान करता देवचो सन्मान करता जाल्यार कसो आसात मुखार वास लांबावक दिवन ताका दोशी करता म्हजे तारण पळोवंक ताका फावो करता ह्या संवसारांत थोड्यांक आमी पळयता लांबावक आसा पूण तांकां बरेपण आसा गी जर देव तुका लांबावक दिता ताजे सांगता बरी भलायकी दिता ते भोगूंक दिता संतोष भोगूंक दिता लांबावक आमच्या इच्छेची वखदां खावन खावन शुगराचे मात्रे खावन खावन एक्सरसाइज करून दवरिल्ल्या लांबावक आवकान फायदो ना जर सर्वेस्पर तुका लांबावक दिता ताणें दिवचे लांबावक अशे ताज्या जणव्यान चल ताज्या वाटेन चल तो तुका लांबावक दिताना खावन जेवन तुमी म्हज्या विशयांत आयकलां मू 120 वर्सां वरेकी ताज्या कुडींत घटाय आसले बोळ आसले दोळ्यांक दिश्ट आसली म्हज्या बरी ग्लास ताका येवना देव दिता ते लांबावक ताज्या भुरग्यांक ताज्या मोगान जियेतल्यांक ताज्या वाटेर चलतल्यांक आमी उतरां आयकता पाट घालता चलता आमकां बसवणे आसात भरवसो ना बसवणी आसा तर तुका बरवसो आसा जे तेजे सांगता बरवश्या सांगता बसवणी ती पुरा जाता हांगा बसवणे पुरान तूं आसात कितले लाख लाख कोरड कोरड बसवणे आसात कितले तुका बरवसो आसा पळय ते तुका येतात देवाच्या वाटेर देवा सांगता जियेतल्यांक आशिर्वादा बसवणे ताणें बसयल्यात सदांच जेजू सांगता रावा देवाच्या मोगांत रावा देवाच्या उतर आयकून रावा ताजी सोबाय आनी ताजी जाणवाय आपणाया ताणें दाखयल्या वाटेर चला तो सगळें म्हजो जेजू सगळें करतलो म्हणा आमेन प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हेंच तुमच्या खातीर म्हजो जेजू सगळें करून दी आनी तुमी समाधानान जिवंक देव तुमकां पाव करून दी बापाचे पुताचे आनी पळयतात नावी आमेन.